डॅमेजींग अशें कितें म्हणजे आमी आज सकाळीं ओपन केलें आमचें ऑफीस, त्या टायमार आमी पळयलें की आमची गाडी रिक्षा फोडल्या, तशेंच टॅम्पोय फोडला, तशीच दुसऱ्या आनी गाडी प्रायवेट गाडी आहा ती सुद्दां फोडल्या तेंच्यांनी, फातर घालून फोडले, हे गाडयेचे तिनूय ग्लास फोडल्या, आनी त्या प्रमाणे आमी पुलीस स्टेशनार वचून आमी कंप्लेन दिल्या, आनी त्या प्रमाणे पुलीस येयली हांगासर, तेंच्यांनी फोटो घेतले. जेन्ना पुलीस येवन गेले पळय तेन्ना आमी ती साफ करपाक लागली गाडी, तेन्ना तेंचो मोबायल मेळ्ळो, तो मोबायल व्हरून आमी पुलीस स्टेशनाक दिला, आनी पुलीस स्टेशन सांगला तें सगळें आमी करता आनी तुमकां रिपोर्ट तुमकां दिता. आयज तेणी सकाळीं सांजचो पांचांक आपयल्लो, पूण कित्या कारणा खातीर तो ना, पूण तो 8:30 म्हाका तेणी आपयला. आतां 8:30 ड्युटेक तो येतलो अशें तेणी सांगला, त्या प्रमाणे आतां 8:30 वचो काय सकाळीं वयतलो हांव, आतां नाल्या फाल्यां सकाळीं वयतलो. कितलें लुकसाण जालां तुमकां अंदाज? अशें दोनी गाडयो म्हणजे 30,000 तरी लुकसाण जाता. गाडयेच्यान कितें चोरलां तेणें? गाडयेचें कांयच व्हरोना तेणी सांगलें, गाडयेचें कांयच व्हरोना, फक्त तेणी फातर घालून ते ओफस ग्लास, तो ग्लास, तिनूय ग्लास, ते फातर बी थंयसर सगळे आसा, ग्लास सगळे पडलेले आसा. त्या गाडयेसून सुद्दां तेंच्यांनी फातर घालून तो फोडलो, एक ग्लास फोडला, मिरर सायड मिरर तेंच्यांनी फोडला. तशेंच तेंच्यांनी ते भितर जेन्ना वयताले पळय, पळयलां आमी आतां मागीर बारीक गोश्ट, ब्लडाचे तेंचे भितर डाग आसा, तेंच्या रक्ताचे तेजे डाग आसा गाडयेचे. अशें दिसता आमकां खंय तरी झगडी बी जाला अशें कितें? आमचें अशें कांय ना, तशें हें कांय ना. तुमकां कोणाचेर दुबाव बी ना? ना, तसो दुबाव कोणाचो ना.